क्रिस्तांतूय मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभम आशीर्वादां हांव तुमचेर मागतां। आयज तुमकां हांव सिक्रेट्स ऑफ द होली बायबल पवित्र पुस्तकाच्या गुटाचेर शिकवण दिता। पवित्र पुस्तकांत जायते गुट आसात, सिक्रेट्स आसात, ते हांव तुमकां आत्मीक नोदरेन त्या विशयाचेर शिकवण दिता। आयज सिक्रेट्स ऑफ द होली बायबल मोरीमाय मदर मेरी। जायते जाण म्हणटा मोरीमायक मान दिवंक जायना, अशें नाका जाल्लें सांगून लोकांची मनां ते फिरयतात, ह्या लोकांची मनां तांचो ब्रेन वॉश करता। पूण आयज तुमकां मोरीमायक कित्याक मान दिवंक जाय, मान दिवंक कारण कितें हाचेर हांव तुमकां शिकवण दिता। पवित्र पुस्तक सांगता त्या भाशेन आनी म्हाका ह्या पवित्र पुस्तकांत जे कितें सिक्रेट्स मेळ्ळा ताचेर हांवें जायती शोध करून आनी जायती शोध केल्या उपरांत म्हाका समजलें आनी हांव उक्त्यान सांगता की मदर मेरीक मोरीमायक मान दिवंक जाय। मोरीमायक मान दिवंक ह्या विशयाचेर हांव देवाचें उतर स्वता प्रमाणे आत्मीक नोदरेन तुमकां सांगतना 5 भागांनी हांव तुमकां सांगतलो। तातूंतलो पयलो भाग मोरीमायक कित्याक मान दिवंक जाय। मोरीमायक कित्याक मान दिवंक जाय ह्या विशयाचेर हांव पयलें उलयतां। मोरीमायक मान दिवंक 7 महत्वाची म्हणजे मेजर कारणां, म्हणजे मेजर रिजन आसात। तातूंतलें पयलें कारण देवान तिका विचून काडली। हें जें देवाचें उतर, हें कारण एक एक हांव सांगतना स्क्रिनाचेर तुमकां देवाच्या उतराचे कोटेशन नंबर येतले, ते तुमच्यान पयलीं पुस्तक उगडून पळोवंक जाता आनी वाचूंक जाता। सो पयलें कारण देवान तिका विचून काडली। दुसरें कारण देवान तिका नोमान केलो म्हणून हें पवित्र उतर। नोमान कुरपेन बोलले, सर्वेस्पर तुज्या सांगाताक आसा। तिसरें कारण तिणें देवाच्या येवजणेक वैंग मारली आनी आमचे सोडवणदाराक सोम्या जेजू क्रिस्ताक जल्माक हाडूंक ती फुडें सरली। चवथें कारण ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली। पांचवें कारण तिणें देवाची येवजण मानून घेतली आनीक सपोर्ट केलो। सवें कारण तिणें देवाच्या उतराक विश्वासी रावन, आनीक फावटी सांगता, तिणें देवाच्या उतराक विश्वासी रावन देवाच्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताक जल्माक हाडलो। आनी 7वें कारण निमाणें म्हटल्यार तिणें देवाचो गूट सांबाळून दवरलो। हीच ती 7
मेजर रिझन, 7 महत्वाची कारणां. क्रिस्तांतूय मोगाच्या भाव भयणीनो, पयलें कारण सांगता, देवान तिका वेंचून काडली. आंवकार माय म्हणजे मरी माय ह्या संवसारांत जल्माक येयल्या उपरांत आनी संवसारांत ती जियेतना ह्या संवसारांत जायत्यो वस्तुरी आसल्यो, पूण मरी मायकच देवान कित्याक वेंचून काडलो? ताकाय एक कारण आसा. देवान पळयलें ज्या वस्तुरेंतूय, ज्या वस्तुरे भितर भावार्थ आसलो, विश्वास आसलो, देव भिरांत आसली आनी सिक्रेट सांबाळ दवरचो एक महत्वाचो कॅरेक्टर, एक गुण तिचे थंय आसलो. देखून देवान तिका वेंचून काडली. दुसरें कारण, देवान तिका नोमान केलो म्हणून हें उतर नोमान कुरपेन बोलिलें, सर्वेस पॉल तुज्या सांगाताक आसा. हिंगासर 2 उतरां आसात. एक उतर नोमान कुरपेन बोलिलें, दुसरें उतर सर्वेस पॉल तुज्या सांगाताक आसा. सो सर्गीच्या राजान देवान एक येवजण घडोवन हाडलेली. ह्या संवसाराचेर जायती पातकां घडलात. सो मनशा कुळाक पातकाच्या गुलामपणांतले सुटका दिवंक आपल्या पुताक ह्या संवसाराक मनशापूत जावन ह्या संवसाराक जल्माक येवंक. आनी देव ह्या संवसाराक जल्मा येता जाल्यार एक पवित्र वस्तुरेची गरज आसलेली. त्या देखून येवजणे प्रमाणे आयझाया चॅप्टर 7 वर्स 14 हिंगासर म्हटला, एक आंवकार चली गर्भेत सादिली आनी एका पुताक चलोवंक दितली, ताका इमानुएल म्हूण आपयतले. हे आयझाया प्रवाद्या मारिफात देवान ह्या संवसाराक उगडापें केल्लें. ते देखून देवाक एक पवित्र वस्तुरी जाय आसली, विश्वासी आनी गूढ सांबाळपी. देखून देवान गाब्रिएल आंज बुडव्याक आंवकार माये थंय पाठयलो. जेन्ना आंवकार माय मागण्याक आसतना गाब्रिएल आंज बुडवो आंवकार माये बरी, आंवकार माय भोगले म्हणजे मरे माय भोगलेक येता आनी हो नोमान दिता. त्या वेळाचेर देवान दिल्लो संदेश डायरेक्ट गाब्रिएल आंज बुडवो मरे माय भोगलेक येता आनी तिका पयलो देवान पाठयलेलो नोमान, जो सर्गीतावन सर्गीच्या आवय बापान पाठयलेलो नोमान आंवकार मायेक दिता, मरी मायेक दिता. नोमान कुरपेन बोलले, सर्वेस पॉल तुज्या सांगाता आसा. दुसरें कारण. तिसरें कारण, तिणे देवाच्या येवजणेक वेंग मारली आनी आमचे सोडवणदाराक सोम्या जेजू क्रिस्ताक जल्मा काडूंक ती फुडें सरली. आमेन. हे एक महत्वाचें कारण. आंज बोडव्यान गाब्रिएल आंज बोडव्यान जेन्ना नोमान केल्या उपरांत गाब्रिएल आंज बोडवो देवाची येवजण सांगता. आंवकार मायक तो म्हणटा, तूं एका पुताक गर्भेत सादिली, ताका जल्माक हाडटली आनी ताका इमानुएल म्हूण आपयतले. आनी हेच उतर लुकाच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटा आनी आयझायाच्या
पुस्तकांय आमकां वाचूंक मेळटा. सो हांव कुवारमाय ती हांव कुवार आनी हो नमन आनी हो संदेश ती आयकून चड आकांतान पडटा, कित्याक ती हांव कुवार. देखून ती म्हणटा हांव कुवार आनी हें घडटलें कशें? हें घडटलें कशें? सो क्रिस्तांत थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, गाब्रिएल आंजबळो सांगता तुजेर पवित्र आत्मो देंवतलो, ताची सकत तुजेर देंवतली आनी ताचे वरवीं तूं गर्भेस जातली, म्हणजे कन्सीव जातली. क्रिस्तांत थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, तिणें देवाच्या येवजणेक वेग मारली म्हणून हांवें कित्याक म्हटलां? मोजसान एक कायदो घातलो. तो कायदो असो आसलो की एक आंवकुवार चली त्या काळाचेर, मोजसाच्या काळाचेर एक आंवकुवार चली जरी तर गर्भेस जाता या प्रेग्नेंट जाता, त्या वस्तुरेक फातरांनी मारून गांवच्या शिमेच्या भायर व्हरून तिका जिवेशी मारताले. हो कठीण कायदो आसलो आनी त्या वेळाचेर, तसलो कठीण कायदो असल्या वेळाचेर हांव कुवारमायेन म्हटलें हांव देवाची चाकण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंयचा. प्रेज द लॉर्ड. देवाच्या येवजणेक तिणें वेग मारली आनी ती हांव कुवार आसुनूय कायद्याची पर्वा करिनासतना आमच्या सडोंदराक ह्या संवसाराक जल्माक हाडूंक देवाच्या उतराक मान दिवन ती फुडें सरली. हें तिसरें कारण. चवथें कारण, ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली. आमी सारा घेवया, ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जावंक ना. जोआंव घेया, सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट ताका घेवया, तोय पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस, पवित्र आत्म्या वरवीं, एलिझाबेथ पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जावंक ना. पूण हांव कुवारमाय पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली. हें चवथें कारण. पांचवें कारण, तिणें देवाच्या येवजण मानून घेतली, तिणें देवाची येवजण मानून घेतली आनी सपोर्ट केलो. हें महत्वाचें कारण. देवाची येवजण मानून घेतली की गाब्रिएल आंजबडव्यान देवाची येवजण तिका सांगली. ती कसली येवजण? तुम्ही लूक चॅप्टर 1 वर्स 26 जर वाचत गेले जाल्यार तुमकां मेळटलें. थंयसर बरयलेलें आसा, आनी पळय तुजी संबंधीत एलिझाबेथ आपल्या म्हातारे प्रायेचेर एक पुता गर्भेस जाल्या आनी वांगडी म्हूण लेखले तिका हो 6वो म्हयनो. आनी ताचे उपरांत देवाचें उतर म्हणटा देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेन्ना मरियेन म्हटलें पळय हांव देवाची चाकण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. आनी तितल्यात देवदूत तिचे ससिलो फुडें गेलो. सो क्रिस्तांत मोगाच्या भावनेन ताचे पयलें आमी येवया. लूक चॅप्टर 1 वर्स 32 आमी घेवया. तो वर्तो जातलो आनी परमोनाथाचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज दाविदाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटीक अंत म्हणजे शेवट आसचो ना. सो क्रिस्तांत मोगाच्या भाव भयणीनो, हें पांचवें कारण. सवें कारण, तिणें देवाच्या उतराक विश्वासी रावून देवाच्या पुताक सोम्या जेजू क्रिस्ताक जल्माक हाडलो. आमेन. विश्वासी रावली, तिणें विश्वास दाखयलो. जेन्ना ती कन्सीव जाता तिणें कोणाकच सांगूंक ना की आपूण हांव कुवार आसा आनी पवित्र आत्म्याची शक्तीन
हांव गरबेज जालें हे कोणाकच तेणे सांगूंक ना त्या वेळार या जेजू जल्मले हे 6वें कारण. 7वें कारण निमाणें म्हटल्यार तिणें देवाचो गूट सांबाळून दवरलो हे महत्वाचें कारण. निमाणें म्हटल्यार तिणें देवाचो गूट हो सिक्रेट सांबाळलो. जेन्ना ती कन्सीव जाली, जेजू क्रिस्ताक जल्माक हाडलें, जेजू क्रिस्ताक क्रुसार मारलें, जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जालो, तो सर्गीच्या राजान केलो. तितलो वेळ म्हटल्यार हो गूट जो देवान सिक्रेट सांगून दिल्लो, जो आयझाया प्रवाद्या मारिफा सांगून दिल्लो, आयझाया चॅप्टर 7 वर्स 14 थंयसर सांगता, एक आंवकार चली गर्भेत जातली आनी एका पुताक जल्म दितली, ताका इमानुएल म्हूण आपयतले. एक आंवकार चली गर्भेत जातली. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या बावपणीन होच तो गूट तिणें निमाणें म्हटल्यार सांबाळून दवरलो. हें 7वें कारण. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या बावपणीन ही 7 मेजर कारणां ह्या आमच्या बुक ऑफ कंप्लीट प्रेयर हातून आसा आनी हातूंतले कलर पेजांतले तुमकां स्क्रीनाचेर पळोवंक मेळटले. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या बावपणीन हो पयलो भाग मोरी मायक कित्याक मान दिवंक जाय. ह्या 7 कारणांक लागून तिका मान दिवची चड आनी चड गरजेची. आता दुसरें कारण, आता दुसरो भाग. मोरी मायक पवित्र पुस्तकांत कितले फावटी ती जेजू क्रिस्ताची माय म्हूण उलो केला. आमेन. जायते ग्रूप तयार जाला आता. इगोस्मातेच्या विरोध वचून लोकांक खोटी शिकवण दितात. पूण जेन्ना हांव मागण्याक बसलां आनी सत म्हाका दाखय म्हूण हांव मागण्यान जेजू लागीं मागतना म्हाका सगळे उगडापे करून दिले आंवकार मायेचे विशय. क्रिस्ता थंय मोगाच्या बावपणीन आंवकार मायेक पवित्र पुस्तकांत 34 वेळा म्हणजे 34 टाइम्स ती जेजूची माय म्हूण उलो केला. ती जेजूची माय म्हूण उलो केला. आनी जरी तर आंवकार माय जेजूची माय न्हय आसली तर पवित्र पुस्तकांत ती जेजूची माय म्हूण उलो करिनासली. क्रिस्ता थंय मोगाच्या बावपणीन खंयच्या खंयच्या वांजेलान कितले कितले फावटी ती जेजूची माय म्हूण बरयल्लें आसा तें हांव तुमकां सांगता. मॅथ्यूच्या वांजेलान 9 वेळा, मार्काच्या वांजेलान 4 वेळा, लुकाच्या वांजेलान 12 वेळा, जोआच्या वांजेलान 8 वेळा आनी धर्मदूताच्या इतिहासान 1 वेळा बरयल्लें आसा. हे स्क्रीनाचेर तुमकां पळोवंक मेळटा. आतां आमी पळोवया हो वांजेल न्यू टेस्टमेंट तांतलो वांजेल 4 जाणांनी बरयल्लो. मॅथ्यू, मार्क, लूक आनी जॉन. मॅथ्यू आनी जॉन हे जेजूचे सीस आनी मार्क आनी लूक पवित्र पुस्तक सांगता त्या भाशेन धर्मदूताच्या आमकां वाचूंक मेळटा ते लुकाचे सीस. आतां आमी एक गॅस करूया. जेजूच्या सिसाक मॅथ्यूआक आनी जॉनाक कितेंय तरी आंवकार माये विशयान खबर आसूंक पुरो आनी तेमी बरोवंक पुरो. पूण मार्काक आनी लुकाक आंवकार मायेच्या विशयान, या जेजूच्या विशयान, या ताच्या शिसाच्या विशयान कांयच खबर ना.
पूण चारय जाणांनी वेगळे वेगळे सुवातेचेर रावून वेगळे वेगळे टायमाचेर हे वांजेल बरयलेले. मॅथ्यू बरयतना मार्का खबर ना, मार्क बरयतना लुका खबर ना, आणि लूक बरयतना जॉन खबर ना. हे चारय जाणांनी वेगळे वेगळे सुवातेर रावून बरयले आणि चारय जाणांनी बरयतना सेम डिट्टो देवाची उतर बरोवन वांजेल घडलो. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, सगळ्यांनी चड मरी माय जेजूची माय म्हूण सांगोकान बरयला. धर्मदूतांचो इतिहास लुकान बरयल्लो. थंयसर पवित्र आत्मो अवकार मायेचेर आपोस्तलांचेर देंवताना लूक नासलो. पूण लूक बरयता ज्या जाग्याचेर पवित्र आत्मो देंवताना मरी माय आनी जेजूचे सीस आसले. प्रेज द लॉर्ड. मरी माय आनी जेजूचे सीस आसले. हे लुकान बरयला. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, हो दुसरो भाग हांवें तुमकां सांगला. एक थोडेच शॉर्टकट तुमकां हांवें सांगला. आता तिसरो भाग आमी घेवया. जेजून मरी मायक माय म्हणून म्हटला हो ना. आनी कोणी सांगता सोम्या जेजू क्रिस्तान मरी मायक माय म्हूण उलो केला हो ना. तुमकांय कन्फ्यूज जाल्लें आसतलें. कित्याक पवित्र पुस्तक ओत्मीक नदरेन जो कोण वाचता त्या मनशाक मात पवित्र पुस्तकांतल्या पवित्र उतराची समजणूय मेळटा आनी कुठेय उक्तो जाता. पवित्र पुस्तकान सोम्या जेजू क्रिस्तान मरी मायक माय म्हूण खंय सांगला तें हांव तुमकां सांगता. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, मॅथ्यू चॅप्टर 12, मार्क चॅप्टर 3 आणि लूक चॅप्टर 8. मॅथ्यू चॅप्टर 12, मार्क चॅप्टर 3 आणि लूक चॅप्टर 8 उगडा. आणि थंयसर आणि त्या जाग्याचेर थंयसर मोगाच्या भाव भयणीनो 12 वर्स 46 धरून तुम्ही वाचले जाल्यार 46 to 49 50 म्हटल्यार वाचले जाल्यार थंयसर तुमकां आख्खे पिक्चर उक्तें जातलें. एका घरांत जेजू क्रिस्त देवाची उतर म्हणजे सर्गीचे रास परगट करताना थंयसर जेजू येयल्ली ती खबर आयकून जायतो लोक त्या घरांत जमता, घराच्या आजूबाजूनी जमता आनी व्हडली खेट जाता. आनी आंकवार माय आमची मरी माय आनी जेजूचे सीस आनी भाव सारखे उगडासतना हांवें 3 उतरां घेतला. मरी माय, जेजूची माय, सीस आनी भाव ही 3 उतरां हांवें घेतला. कित्याक घेतला तुमकां फुडें कळटलें. जेजू क्रिस्ताक सोदूंक येता आनी जेन्ना ती जेजू क्रिस्ताक सोदूंक आयिल्ल्या वेळार थंयसर आसलेलो लोक जेजूक मॅसेज धाडटा. तो मॅसेज असो आसा, सोम्या जेजू, तुजी माय आनी तुजे सीस आनी तुजे भाव तुका सोदूंक येयला. त्या वेळाचेर सोमी जेजू क्रिस्त उबो रावता. एकूच सुवातेचेर तो उबो रावता आनी म्हणटा, खंय आसा म्हजे भाव, खंय आसा म्हजी भयण आनी खंय आसा म्हजी आवय. हिंगास ह्या सुत्राचेर तुमकां समजणी मेळटली. जेजू क्रिस्त म्हणटा
म्हजे भाव, खंय आसा म्हजी भयणां आनी खंय आसा म्हजी आवय. जी कोण सर्गीन आसा त्या बापाची कुशी करता ते म्हजे भाव, ती म्हजी भयण आनी तीच म्हजी आवय. आमेन. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावणीन हे उतर स्पश्ट सांगता, क्लियरली दाखोवन दिता की जेजून देवाची कुशी केला ती म्हजी आवय म्हूण समेस्त लोकां मुखार परगोट करून सांगले. आनी तीच मरी माय. कित्याक ती आवकार आसूनय आपल्या आवकारपणाची पर्वा करिनासतना, मोजसाच्या कठीण कायद्याची पर्वा करिनासतना देवाच्या उतराक तिने वेग मारलो आणि देवाची कुशी तिने केली आणि सोम्या जेजू क्रिस्ताक तिने जल्मात हाडली आणि ती माय झाली. प्रेज द लॉर्ड. देखूनच जेजून म्हटलेले देवाची कुशी करता, जे कोणे देवाची कुशी केला तीच म्हजी माय आणि तीच मरी माय. आमेन. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, आता चौथो भाग. मरी मायक सगळी कितली भुरगीं आसली. आमेन. मरी मायक सगळी कितली भुरगीं आसली. हांवें तुमकां पयलें म्हटलां तिसऱ्या भागाचेर जेजूची माय सीस आनी भाव ताका मेळूंक येयल्ले. तर आमी जाणा जावंक जाय जेजू आमचो कोण. जेजू आमचो कोण. देवाचे उतर सांगता जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 स्क्रीनाचेर आसा. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 अशें सांगता, वेळा काळा पूर्वी सोब आसलो, म्हणजे उतर आसले. तो सोब देवा सोबे आसलो. तो सोब दूस देव जावन आसलो. आमेन. तो सोब मनीस जालो आनी मनशा मदें येयलो. तो सोब मनीस जालो आनी मनशा मदें येयलो. तो जेजू क्रिस्त सोब जावन सर्गीच्या राजांत आसलो तेन्ना जमीन जावंक ना, मळबूय रचूंक ना, मनीसय जावंक ना, कांयच ह्या संवसारांत नासलें. ताचे पयलीं सर्गीच्या राजांत तुमी कन्फ्यूज करून घेनाकात. कित्याक हांवें स्वर्ग जावंक ना म्हणटात, हांवें मळब जावंक ना म्हटलां. मळबूय जावंक ना, जमिनी जावंक ना, जमनी वयल्यो खंयच्योच वस्तू जावंक ना. ताचे पयलें जेजू आसलो. तो एक उतर जावन, एक सोब जावन सर्गीच्या राजांत आसलो. कित्याक स्वर्ग वेगळो, मळब वेगळें. हाचेर हांव आतां शिकोवन दिना, फुडें आनी केन्ना तुमकां हांव शिकोवन दितलो. सो जेजू आमच्यांनी पयलो आसलो. आनी देवाचें उतर म्हणटा, तुमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. आमी ह्या संवसाराची सगळीं मनशेकूळ देवाची भुरगीं. तर आमी ह्या संवसारांत जल्माच्या आदीं जेजू क्रिस्त सर्गीच्या राजांत आसलो आनी तो आमचो व्हडलो भाव. तो आमचो व्हडलो भाव. सीस वेगळे, भाव वेगळे, भयणां वेगळी. कित्याक लोक जॉनाच्या वांजेल्यान आमकां वाचूंक मेळटा. जेजू क्रिस्त मागणे करतना म्हणटा, हांवें तुमकां सिसांक लागून म्हणटा, हांवें तुमकां ह्या संवसाराचे मेकळे केला, तुमी ह्या संवसाराचे न्हय. देखून जेजूचे सीस जे आपोस्तल म्हणटा ते वेगळे आनी दुसरे भाव भयणां म्हणटा ती वेगळी. मनशा मदें घातल्यानच 12 जाणांक जेजून वेचून काडले. 72 जाण आसले जेजू बरोबर. तांचे मदल्यान जेजून 12 लोकांक वेचून काडले आनी तांकां सीस ह्या आपोस्तल म्हूण नांव दिलें आनी ते वेगळे जाले. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते जाण तुमकां सांगतात, म्हणटात की म्हाकाय जायते जाणांनी म्हटलां
हांव कुवार मदर मेरी जेजू जाल्या उपरांत आनीकय जायतीं भुरगीं जाल्लीं. ही फोट खबर, ही फोट क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणींनो. 1 Corinthians chapter 15 verse 5 to 6 काढून वाचा. 1 Corinthians chapter 15 verse 5 to 6 तुम्ही काढून वाचा. तेन्ना तुमकां मेळटलें जें हांव कितें सांगता तें सोद उफोट तें तुमकां मेळटलें. 1 Corinthians काढा. 1 Corinthians हिंगासर बरयल्लें आसा. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातका खातीर मेलो, ताका निखेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. कायफासाक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टीक पडलो. उपरांत एकच फावटी 500 भाव भयणां परस चड जाणांक तो दिश्टीक पडलो. 500 भाव भयणां चड जाणांक. 500 भाव भयणां वयर हिंगा नांव कितें दिलां? भाव आनी भयण. तर क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणी क्लियर सांगिल्लें आसा. जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत मनशा पूत जावन जल्मलो तो आमच्या सगळ्यांचो व्हडलो भाव. सो 500 जाणां वयर भाव भयणांक दिश्टी पडलो म्हणून बरयलां. हाचो मिनींग हांव कर्मायक 500 चेडे चेडवां आसलीं म्हण न्हू, 500 भुरगीं आसलीं म्हण न्हू. आमी ओत्मीक नदरेन जाणा जावंक जाय की आमी ह्या संवसारांत सगळीं आसात ती जेजूची भाव आनी भयणां. आनी आमच्या व्हडल्या भावाक जल्म दिल्ली ती म्हरी माय, आमची माय. देखूनच जेजून म्हटलेलें सांजवाक कुर्साचेर आसतना म्हटलेलें ती तुजी माय. उपरांत म्हणलें हो तुजो पूत. सो ताका लागून आमच्या सोडवणदाराक, आमच्या व्हडल्या भावाक ह्या संवसारांत जल्माक हाडलेली माय ती आमच्या सगळ्यांची माय. आमेन. सो क्रिस्तांत मोगाच्या भाव भयणींनो, पवित्र पुस्तक बारीकसाणेन आमी गेल्यार आमकां सगळें थंयसर मेळटा. आतां 5वो भाग. मरी मायक जेजू जल्माचे आदींच जेजूची माय म्हूण परगट केल्लें आसा. आमेन. समजलें? मरी मायक जेजू क्रिस्त जल्माच्या आदींच जेजूची माय म्हूण उलो केल्लें आसा. तें हांव तुमकां सांगता. म्हज्या आवयचें नांव अंतन आनी बापायचें नांव, म्हज्या डॅडीचें नांव मिनी. म्हज्या आवयच्या बापायचें नांव सालू आनी आवयचें नांव कत्रीन. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणींनो, जेन्ना म्हज्या डॅडीक आनी म्हज्या आवयची सैरीक जाताना कोणीय म्हणटलें मिनीनाची आनी अंतनाची सैरीक जाला. कोणीय म्हणचें ना ब्रदर आसिसाच्या आवयची आनी मिनीनाची सैरीक जाला. हें कोणीय म्हणचें ना. हिस्ट्रीन बरयतना पासून तशें कोण बरयचो ना. पूण पवित्र पुस्तकांत अशें बरयल्लें आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 18 काडा. स्क्रीनाचेर आसा. जेजूच्या आवयक आनी जुजे मदें काजाराचे करार जाल्ले, म्हणजे उतर जाल्लें. आमेन. पूण सैरीक जाताना भुरग्यांची नांवां येना. आनी सांत जुजेक बापाय म्हूण बरोवंक ना. जुजे मदें करार जाल्ले. पयलें बरयलां जेजूचे मायक आनी जुजे मदें
काजराचें उतर जाल्लें. आमेन. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणींनो, ही ल्हानशी शिकवण हो गूट पवित्र आत्म्याच्या कृपेन बरोवन हांवें तुमकां उक्तो केला. आनी हेचो हातूंत कांयच दुबाव ना. आनी म्हाका जें कितें देणें जेजून दिलां, देवाचें उतर सकाळ प्रमाणे अत्मीक नदरेन परगट करूं, आनी हांव तेंच करत आसां. हांव कार्मायेचेर तुमकां प्रिचींग दितलें जाल्यार म्हाका 4 दीस पावचे ना. फ्रॉम जेनेसीस टू रेवल्यूशन म्हळ्यार जायते मरिमायेच्या विशयान बरयल्लें आसा. जायते बरयल्लें आसा. ते बरे 5 भाग घेवन हांवें तुमकां एक थोडीशी समजणी दिल्ली आसा. क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणींनो, हांव कुवारमाय ही देवाची महिमा. आनी जो कोण हांव मदर मेरीक अगेन्स्ट ह्या मरिमायेच्या विरोध उलयता, तो देवाच्या मोहिमेक अपमान करता आनी देवाच्या उतराक आड येता. देखून मदर मेरीच्या मरिमायेचे विरोध उलयनाका, कित्याक तिणें संवसाराच्या सोडवणदाराक म्हाका तुका सोडून दिवन आपलें आवकुवारपण त्याग केलें. आपलें आवकुवारपण त्याग केलें आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताक तेणी जल्माक हाडलें. क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणींनो, आवकुवारमाय आमची आवय, कित्याक आमच्या व्हडल्या भावाक जल्माक हाडलें. कोणूय तुमकां सांगू दी, सायबीण माय, आवकुवारमाय, मरिमाय मान दिया, रेस्पेक्ट दिया. आनी कोणूय तुमकां कितेंय कन्फ्युजन करूंक सांगलें, म्हाका एक फोन करा आनी हांव तांच्या प्रश्नाचें आन्सर दिता. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणींनो, ही ती ल्हानशी शिकवण. पवित्र पुस्तकांतलो सिक्रेट्स हांवें तुमकां सांगिल्लो आसा आनी हो गूट तुमकां चड उपकाराक पडटलो. ही शिकवण तुमकां चड उपकाराक पडटली म्हूण हांव समजतां. जाता तितलें हो सिक्रेट तुमच्या मोबायलार आसा त्या कॉन्टॅक्टाक आसा त्या चड एकल्याक सर्क्युलर करा, चड एकल्याक फॉरवर्ड करा आनी चड एकल्याक ही समजणी मेळो खातीर तुमी एक ह्या भविश्यांतले एक वावराडी जाया. कित्याक आयज सताची गरज आसा. देवाचें उतर अत्मीक नदरेन घेवची गरज आसा आनी सांगची गरज आसा. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणींनो, आनी पडी तुमचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करतां, ही शिकवण तुमच्या मोबायलाचेर कॉन्टॅक्टाक आसा तितल्याय जाणांक फॉरवर्ड करा आनी मरिमायेचे बद्दल पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें तें सत तांकां सगल्यांक सांगून तुमी फुडें सरा. आमेन.